नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक मोगाट स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आजी नॉर्बर्ट डिसोजा हांगेले वळख दितस. कन्नड साहित्य क्षेत्रांतू ख्याती पाविलो लेखक कादंबरीकार नॉर्बर्ट डिसोजा. तांणी नाडी मेळेले लिखणे नावान बरोवन प्रख्यात जाल्ले. तांणी 6 जून 1937 इसवींतू शिवमोग्गा जिल्हा सागरांतू जल्मले. बापय एफ.पी. डिसोजा सागरांतू प्राथमिक शाळा शिक्षक आणि आवय रोफिना डिसोजा. तांणी मडकेरींतू 2014 इसवींतू जाल्लेले कन्नड साहित्य संमेलनाचो अध्यक्ष जावन आशिल्ले. तांगेले प्राथमिक आणि प्रौढ शिक्षण सागरांतू आणि उच्च शिक्षण शिवमोग्गांतू जाल्ले. तांणी कर्नाटक लोकोपयोगी इलाखेंतू 36 वर्स वावर केला. ना डिसोजान साभार 40 कादंबरी बरयल्यात. मोटवी काणयो, नाटक आणि भुरग्याले साहित्य रचन केला. तांगेले 30 कादंबरी, 6 कथा संकलन, 11 लहान कादंबरियो, 4 नाटक, 22 चरडुवाले साहित्य, 2 जानपद साहित्य अशे 94 पुस्तक प्रकट जाल्ले. कन्नड भाषेन तांणी 30 वर्स साहित्य रचन केला. तांगेले कादंबरी पैकी द्वीप, मुळुगडे आणि काडिन बेंकी चलनचित्र जाल्ले. त्या चलनचित्रांक राष्ट्रीय पुरस्कार लाभल्यात. द्वीप कादंबरी इंग्लिश भाषेन भाषांतर जाला. ಬಂಜಿ ಬೆಂಕಿ, ಕುಂಜಾಲು ಕಣಿವೆಯ ಕೆಂಪು ಹೂವು, ಒಡ್ಡು, ರಾಗ ವಿರಾಗ, ಇಕ್ಕೇರಿಯಲ್ಲಿ ಕ್ರಾಂತಿ, ದೇವರಿಗೆ ದಿಕ್ಕು, ತಬ್ಬಲಿ, ಭೂತದ ಎದುರು ಬೇತಾಳ प्रमुख काणयो. तांगेले कृतींतू परिसर नाशाचो प्रभाव मानव जनांगाचे नाशाक कारण जाता म्हळेले नीती पळोवपाक मेळता. तांगेले साबार कादंबरी आणि काणयो तरंग आणि सुधा साप्ताहिकांत पत्रिकेंतू प्रकट जाल्ले. ना डिसोजान बरयिले मुळुगडेಯ ಊರಿಗೆ ಬಂದವರು चरडुवाले कादंबरीक केंद्र साहित्य अकादमीचे बाल साहित्य पुरस्कार 1993 इसवींतू लाभला. 1998 इसवींतू कर्नाटक राज्योत्सव प्रशस्ती लाभल्या. 2006 इसवींतू आಳ್ವಾಸ್ ನುಡಿಸಿರಿ प्रशस्ती, ಕುವೆಂಪು विश्वविद्यानिलय दाखवून गौरव डॉक्टरेट लाभला. हंपी विश्वविद्यानिलयाचो सिंडिकेट सदस्य, सागर यूथ हॉस्टेल असोसिएशनाचो अध्यक्ष, पुस्तक प्राधिकाराचो सदस्य आणि कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचो सदस्य जावन आशिल्ले. तांगेले साबार कृतियां वैरी अध्ययन करून विविध विश्वविद्यानिलय सावन साबार विद्यार्थ्यांनी संशोधना प्रबंध मांडयला. मुळुगडे कादंबरी कुवेंपू विश्वविद्यानिलयाचे पदवीक पठ्यपुस्तक जावन स्वीकार केला. तांगेले कादंबरी आधारित द्वीप चलनचित्राक स्वर्णकमल प्रशस्ती आणि राज्य प्रशस्ती फाव जाला. 2006 इसवींतू तांका कुवेंपू विश्वविद्यानिलय सावन गौरव डॉक्टरेट दिवन मान केला. कालिंग नावड प्रतिष्ठानाचे वर्षद व्यक्ती प्रशस्ती सहित साभार मान सन्मान प्रशस्ती लाभल्यात. त्यांनी 5 जानेवारी 2025 इसवींतू देवादीन जाल्ले. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन नॉर्बर्ट डिसोजा हांगेले आठव करता ती नमस्कार.